Welcome back to Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has assured that there is no need for concern regarding Michael Lobo's chances of securing a ministerial position. Emphasizing his support, Sawant stated that both he and the party stand firmly with Lobo. He highlighted that Lobo's contributions are recognized not only in Goa but also by the central leadership, including Home Minister Amit Shah. सगळ्यांचो मोग तुमच्या आमदाराचेर आसा, मायकलाचेर आसा, तितकोच मोग म्हाजेरूय करात आनी पार्टीचेरूय करात। हांव कित्याक सांगता, मायकला सारको डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हणजे मायकलाचो हात कोण धरूंक शकना। आनी हे सामकें हांव अंडरलायन करता। पुराय आपल्या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट करपा खातीर तो हर तरेचे प्रयत्न म्हणजे तो फाल्यां सकाळी पळयना आपल्याचेर कोर्टान केस बीन जातली काय म्हणून। आणि तो फायली तर सोड म्हणजे तो सीएसा कडेन वचून म्हाज्या कडेन तर ताका चड येवचो पडना, तो फोन करून सांगता, बट पर्सनली वेळ पडलो जाल्यार प्लॅनिंग आपूण करता आनी तें एग्जिक्युशन करतना आसतना आपूण उबो रावता। हांवें कित्याक सांगलें, बरेचशे फावटी प्लॅनिंग करप हें काम तशें डिपार्टमेंटाचें आसता। खंयचो रस्तो खंय वयतो, खंयची उदकाची टाकी खंय बांदची आनी तेज्या उपरांत कितल्या लोकांक कशें उदीक मेळटलें, खंयचो कचरो कोणी व्हरूंक जाय। हाज्या फाटल्या 10 वर्सां आपल्या मतदारसंघाचें नेतृत्व करता आसतना हांवें कित्याक तर तुमी पळयत म्हणजे दीस इज अ टुरिस्ट कसो म्हज्या रुपेशान तशें म्हटलें की पुराय जगभराचे लोक कळंगुटात येतात आनी गोंया बरोबर कळंगुटाचें नांव तितकेंच जगभर वता, बट तें क्लीन आनी ग्रीन दवरपा खातीर सातत्यान ताजोय वांटो सिंहाचो आसा। पंच सरपंच आनी लोक वावुरतात, बट ताका एक प्लॅनिंग जाय पडटा आनी जें एग्जिक्युशन जाय पडटा। आपल्या फाटल्या पुराय म्हणजे त्या 13 वर्साच्या कार्यकाळात त्यांनी खरोखरच खूप बरें काम केलां। हांव ताच्या खातीर नेटान तुमी सगळ्यांनी ताळयो वाजोवच्यो। असोच ताका साथ दिवची जेणे करून मतदारसंघातल्या आपल्या पुराय डेव्हलपमेंटाची कामां फुडें व्हरपा खातीर एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांव 100% ताच्या बरोबर आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ताका वेगळ्या प्लॅनराची गरज ना, तोच प्लॅन करता सगळें। ओके, आणि एग्जिक्युशन करता आसतना मोस्टली सगळ्या आमच्या इंजिनियरांच्या बरोबर फिल्डार स्वता रावता। हांव केन्नाय कलंगुटात येयलो किंवा हेवटेन आयलो जाल्यार गाडयेन बसून तो म्हाका दाखयत आसता, ही फायल पळय म्हणटा तो हो रस्तो मातशी फायल उरल्या ती सीएम सायन कर हांगासर, हो रस्तो आमी काडला, ही काही झाडां परमिशनां घेवन काडल्या की ऑफकोर्स ती काडची पडटा। जेन्ना आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता तेन्ना काही गजाली ह्यो रिप्लेसमेंटूय तितकीच गरजेची आसता। अदरवायज आम्ही म्हणटा तशें पयलीं येवपी कदाचित 1 लाख लोक असले, त्या जाग्यार जर 10 लाख लोक येवपाक लागले जाल्यार तेजे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां रेडी करपाक जाय आनी सातत्यान तें काम कोणी तरी इनिशिएटीव्ह घेयना जाल्यार तें काम जायना। म्हणून आमदार ह्या नात्यान तें नेतृत्व तो करता आनी हांव एप्रिशिएटूय करता। ओके, खरोखरूच काम बरें करता। दुसरी गजाल, हें सगळें करता आसतना तो ह्युमन रिसोर्स म्हणजे आपल्या लोकांची खूप बऱ्या पद्धतीत काळजी घेता। तो नुस्तेकार आसूनी, तो टॅक्सीकार आसूनी, तो रेस्टॉरंटकार आसूनी किंवा जो टुरिझम रिलेटेड बिझनेस आपल्या मतदारसंघात करता, अदरवायज ऑल्सो जो वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो समस्या तशें पळयत जाल्यार म्हाजे कडेन कंटिन्युअसली 8 दिसांक कोणाचे ना कोणाचे 1 दिसाचे डेलिगेशन्स घेवन तो 100% येता आनी तांचे प्रश्न सुटावे जायसर म्हणजे वेळ पडलो जाल्यार ते सुटावे जायसर तो फॉलोअप करता। आपले एकदां ताका पडलेले ना, म्हणजे खरें म्हणजे आपल्याचेर केसी तेजेरूय वेगवेगळे CRZ हे ज्यो रुटीन केसी जाता ताजेरूय आसतल्यो, पण आपल्यो केसी तो फॉलोअप करिना, पण बारीक मनशाचेर ज्यो केसीस आसात त्यो फॉलोअप करपा खातीर तो विसरना। मागीर सगळ्याच डिपार्टमेंटा कडेन आसूनी किंवा बाकीच्या कडेन म्हणजे GST पासून तो ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टरा पासून टुरिझमा पर्यंत म्हाका खबर आहा, कारण तो आयलो काय म्हाका कंटिन्युअसली बाबा खंय तरी डायरेक्टर टुरिझमाक फोन लाय, CZMPक फोन लाय जाल्यार आनी कोणाक फोन लाय। म्हणून तर म्हाका दिसता ह्या बेल्टांतले सगळे बारीक लोक जाका आमी बारीक समाजाचे म्हण किंवा बारीक वेवसाय करपी लोक जे आपलो पोट भरपा खातीर सातत्यान वेगवेगळे बिझनेसीस करता, बिझनेसान वेगवेगळे फावटी वेगवेगळे प्रॉब्लेम्स येत आसता, गव्हर्मेंटा कडले रिलेटेड आसतले किंवा इतर प्रॉब्लेम आसतात, बट ते सुटावे करप हे तितकेंच काम आमदाराचें आसता आनी तें काम तो खूब बऱ्या पद्धतीत करता। हांव एक एश्युअर करपाक सोदता की वेगवेगळे डेव्हलपमेंटा परत सांगता म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हणजे कंपॅरिजन जर करीत 40 मतदारसंघांनी
जाल्यार फास्टस्ट डेव्हलपमेंट खंयच्या मतदारसंघात जाता आसत जाल्यार ती कळंगूट मतदारसंघात. हांवें फास्टस्ट डेव्हलपमेंट म्हटल्यार आनी इट इज ट्रू प्लॅन डेव्हलपमेंट आनी वीच इज आमी तशें म्हणटा इट इज अ प्लॅन फॉर अनदर 25 years. फुडल्या 25 वर्सां खातीर ती प्लॅन कशी आसची ही प्लॅन डेव्हलपमेंट जाल्ल्या. दुसरें हांवें तुमकां एश्युरन्स दिता म्हटल्यार की तुमच्या लोकांचे जे थोडे प्रश्न उरल्यात बारीक सारीक वेगवेगळे आसतले विच इज युअर बिझनेस रिलेटेड किंवा टुरिजम रिलेटेड डेफिनेटली येता त्या काळात ते प्रश्न 100% सोडपाचें आश्वासन हांव तुमकां दिता आनी लिगली ते प्रश्न जे आसा पयली हे आमी सरकार म्हणून सोडोवपाक शकतले. मायकल हांव आनी आमचे बाकीचे मंत्री बरोबर रावन ते सोडोवपाक शकतले. एक 2-3 प्रकल्प तेजे म्हण कांदोळी PHC आसतली किंवा बाकीचे एक 2-3 प्रोजेक्ट उरल्या ते प्रोजेक्ट येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात 100% ते प्रोजेक्ट पुराय जातले हाची म्हाका खात्री आसा. मायकल तसो आमचो स्पश्ट वक्तो तो उलयता आसतना फाटीं फुडें पळयना ताका दिसता ते तो उलयता. हांवें बरेचशे फावटी सांगलां एकदां दिसता तें मातशें पळयना जाल्यार चड बरें म्हटलें. हांव खोटें सांगना म्हाकाय सांगपाक त्या खातीर आतां तेणी म्हाका सांगलां आपूण बरें तेंच उलयता म्हणून आनी कितें बाकीचें सांगू जाल्यार तुज्या कानान सांगता पळय म्हणलें तशेंच कर कारण मागीर ते लोकांक वायट दिसपाक लागता. हांव कित्याक जाणा तो आनी हांव खूब बरो मित्र ताची बऱ्याच जाणांक मागीर हांवें कांयच रिएक्शन दिली ना आनी काय म्हणटा तो दोतोर तेजेर कांयच रिएक्शन दिना CM तेजेर कांयच उलयना अशें म्हणटा. हांव ताका सांगपाचें सातत्यान सांगता आनी डेफिनेटली एक गजाल हांव नक्कीच सांगता की मायकलान भारतीय जनता पार्टीचें काम आनीकूय नेटान करचें. भारतीय जनता पार्टीत मायकलाक 100% फ्युचर आसा 100%. एक गजाल लक्षात घेयात जो भारतीय जनता पार्टीचें काम करता जे आमी देश प्रथम द्वितीय पार्टी तृतीय आमी म्हणपी आमी कार्यकर्ते त्या खातीर आमकां राज्य प्रथम देश प्रथम तशेंच राज्य प्रथम दुसरी पार्टी ताका राज्य प्रथम आसात तितूर दुमत ना तितूर शंका ना कोणूच डावट घेवपाचो ना. तशें कलंगूट प्रथम तशें गोंय प्रथम म्हणून तो वेगवेगळे केन्ना केन्ना उलयता पळय न्हू ती राज्य प्रथम भावना तेज्या तोंडान येता. हांव खोटें सांगना हांवूच सांगता ती हांगासर दिसले ते उलयलो ते इट इज अ नेशन फर्स्ट ह्या भावनेंतल्यान मनीस उलोवन वता त्या ती देश प्रथम ही भावना आसात. ओके द्वितीय पार्टी आनी तृतीय आपूण म्हणजे दुसरी म्हाजी पार्टी आनी तिसरो आपूण ही भावना आतां ताका कळोन चुकला की दुसरी पार्टी तिसरो आपूण खरी गजाल आसा कारण तेणी उलयतना क्लियर सांगला. आतां उलयता आसतना आपूण भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर ठामपणे आसा